फिफाच्यो वर्ल्ड कप फुटबॉल मॅचीस चालू आसा आनी म्हाका याद जाली खूब वर्सां आदीं अर्जेंटिना आनी इंग्लंड ह्या दोनूय पंगडा भितर फुटबॉल मॅच आशिल्ली तेन्ना अर्जेंटिनाचो डिएगो माराडोना हांणी हातीन गोल मारलो म्हणून चर्चा जाल्ली, एलिगेशन जाल्लें. तेन्ना माराडोनान हँड ऑफ गॉड अशें त्या गोलाक नांव दिलें. सांगलें हँड ऑफ गॉड, तो देवाचोच हात जेका लागून आपूण गोल करूंक पावलो. आमी व्हिएतनाम गेल्ली तेन्ना आमी हँड ऑफ गॉड ह्या ब्रिजार पावली. ब्रिज म्हटल्यार एक आर्किटेक्चरल मार्बल म्हणपा सारको. थंय लाखो लोक येतात पळोवपाक. तो हात आसा आनी हातीर वयल्यान तो ब्रिज त्या हातीन म्हणजे हँड ऑफ गॉडानूच सगळ्यांक अशें सावरून धरलां. म्हजी मिसेस म्हणपाक लागली की हँड ऑफ गॉड सदांच तुमच्या फाटल्यान आसूंक जाय. हांवें म्हटलें हँड ऑफ गॉडूच आसता अशें ना, हँड ऑफ गॉडेस सुद्दां आसूं येता. तिका कांयच समजलें ना. हांवें सांगलें जेन्ना तूं लग्न जावन पयलीं घरान आयली तेन्ना म्हज्या आईन म्हणिल्लें की तुज्या रुपान श्रीदेवी लक्ष्मी गॉडेस आमच्या घरान आयली. तूं हावस वायफ अशें हांव तुका केन्नाच म्हणिना, तूं हावस मेकर. प्रत्येक फावटी तूं म्हज्या वांगडा रावली आज पर्यंत, म्हणून हांव सगळें करूंक पावलो अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आमी खूब फावटी पळयतात सर्वीस करतात बायलो, तांकां एक रेस्पेक्ट कसो आसता घरान अशें म्हणटात. आनी जी हावस वायफ्स असतात म्हणजे फक्त रांदता आमच्या भुरग्यांचें पळयतात, तांकां तितलो आमी केअर करिना. आमी म्हणटा आमी प्रोग्रेस केलो तुजें कांयच ना, म्हणजे सगळें पयशांनी आमी पळयतात. म्हाका तरी दिसता तशें आसना. हावस वायफ सुद्दां जरी तुमची मिसेस आसत ती सदांच तिजे गूड विशीस म्हणात वा ब्लेसिंग्स तुमच्या बरोबर आसता. म्हणून हांवें मिसेसीक म्हटलें की हँड ऑफ गॉडच न्हय तर तो हँड ऑफ गॉडेसूय आसूं येता जो म्हाज्या वांगडा आसा. आनी म्हाका हँड ऑफ गॉडाची गरज आसा अशें म्हाका दिसना. खरें न्हय? तुमकां कितें दिसता?